खुशाल दवरूंक वावुरता दोरयेक बापूय आपल्या जिवितान काडून त्रास आपल्याक उणें करून सुखी दवरता गोरच्या सोवे केन्ना जायना बदमास ताच्याच पावलांनी घोराबो चलता दुबान आसतना बापायचेर दवरून विस्वास जेरोन्यो परेराची खबर सांगता आयज वर्सां ताका बोत्तात पन्नास वितोरिनो आनी दामियाना एक जाली 7 वर्सां क्रामेन जोडून एक वोटाक तांच्या 5 भुरगीं जल्मोन देवान सूख दिलें धाडून दोग भावांनी 3 धुवो मोगान वाडली वायट वेळार एकामेकाक दिवंक ना सोडून तांच्या मोदेचेर रोन्यो व्हडलो भाव वयर चल्ला कोश काडून सांगे 28 फेब्रुवारी जल्मोन श्यामाच्या बरोबर रावोलान वचता कालाय गांवांत शिकोवप आपलें सुरू केलें पियेदार श्यामाच्या रावोन सांगाता 16 वर्साचेर मुंबय सर्विसेक गेलो फामिलीक सांबाळून दुडून आसले म्हूण आतां वर्सां उणी आसा म्हूण काम मेवोंक ना निराशे जालो बाबडो जिवितांत गोंयां येवन फॅक्टरी सर्वीस केली डिझल मेकॅनिकाचे शिकून उपरांत कुवेट कामाक गेलो पाय सोंपलो 2 वर्सांनी थंय वचून घराची जबाबदारी आपल्या बुजार घेतली भयणांक काजार केली आपूण आंकवार रावून एक दीस काम कोत्ताना ताचे तोंड उलपलें आव्हानाक उजो पेटोवन डिसेंबर 2007 वर्सा जेरोन्यो आनी मातिल्दा एक जाली काजारां थोड्या वर्सांनी आपलो फुडार करून कुवेट सोडून परत आयलो गांवगारां एक तोरी पूत गव्हर्मेंट सर्विसेक आसोंक जेरोन्योची माय सदांच मागताली रोजारां आतां जेरोन्यो एसिस्टंट पंप ऑपरेटर गव्हर्मेंट सर्वीस फावो जाली गोवा शारां रिता सिना फातिमा भयणो तुजो मोग तांकां आल्फोन्सो म्हणटा आपल्या भावान कांय उणें जावंक दिवंक ना आमकां दुनिया दोनी बाच्यो बरें मागतात तांच्या जिवितांत तूं दिया मातिका देवा तुजेर आशिर्वाद घालून खुशाल दवरूंक तुका आम जिवीत मागोन सरप्रायज दिवन एका तार फामील भेटयता तुका